बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 5 तारीख दीस ब्रेस्तार आणि आम्ही आगता एक औंकार आणि रक्त साक्षीण हिचे स्मरण करता. आयच्या इंग्लिशांत पयले वाचपाचेर नियाळ आसा तो तुमी आयकुचो आनी हांगा आमी आमचो नियाळ वांजलाचेर मुखारून व्हरया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 7-13 पर्यंत. एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयलें आनी तांकां देंवचार सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडलें आनी ताणें तांकां अशें फर्मायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं, पोतें जावं आनी चिरयेन दुडू जावं घेनाये. पांयांक वाणो घालयत तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतलें भायर सर वससर त्याच घरा रावा आनी कोणीय तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सर वसा. वेताना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ पापडा. अशें ते भायर सर वचून पातकेजींनी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देंवचार धांवडायले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केलें. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत जेजूच्या मिस्सांव जिविताचो एक टर्निंग पॉयंट कशें आमी पळयता. आतां येदोळ म्हणसर ताचे शीस आसले, आपोच आसले, ताका सडताव जावन पळयताले, ताका आयकताले, ताचे तावन शिकताले. पूण आज जेजू कितें करता की म्हळ्यार तांकां ताणें धाडलें, तांकां ताणें भायर धाडलें. तो तांकां आपणाच्याच लागीं दवरिना, तांकां निरंतर स्टुडंट जावन तो लेखिना, बदलाक तांकां आज तो मिशनरी जावन बदलिता. एक सत आमच्या मतीन दवरून एक 3 लिसांवां आमी शिकोवंक प्रयत्न करया. पळया, जेजू आज 12 जाणांक आपणा सरशी आपयता आनी तांकां दोगांक धाडटा. तांकां तो बोडवो कशें धाडिना, तांकां सांत कशें धाडिना, तांकां परफेक्ट मनीस कशें धाडिना. बदलाक तो ह्या ऑर्डिनरी मनशांक तांच्या अस्कतकाये, तांच्या बिया आनी हेर तांच्या ल्हान ल्हान अवगुणा सोयी जेजू तांकां धाडटा. कित्या खातीर तो तशें धाडटा? कित्या खातीर म्हळ्यार तो तांचेर पातयेला, ताका तांचेर भरवोसो आसा. भोवन आनी भयणीनो, हें आमकां कितें शिकयता? क्रिस्ती भावार्थ आमची भक्त आमचे देवासांव केवल इगर्जेच्या कंपाऊंडाक, इगर्जेच्या वणटीक मात्र सीमित न्हय. तो भावार्थ तें देवासांव आमी भायर संवसारांत जिवंक आसा, भायर जिवंक आसा. जायते जण म्हणटात वा चिंतात अशें, म्हजो भावार्थ प्रायवेट, म्हजो भावार्थ खासगी, म्हजें देवासांव खासगी, हांव घरा मागतां तितलें पुरो, धर्म म्हजें वैयक्तीक विशय, रिलीजन इज माय पर्सनल मॅटर. पूण जेजू म्हणटा, ना, वस आनी म्हाका साक्ष दी. भोवन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक धाडलां. कुटुंबांत आवय आनी बापय कशें कुटुंबांत धाडलां. आमकां कामागार कशें कामाच्या जाग्यार धाडलां. विद्यार्थी कशें इस्कोलांक आनी कॉलेजीक धाडलां.
समाजेंत आमकां नागरीक जावन धाडला, संवसारांत आमकां क्रिस्तांव जावन धाडला. आमी पुलपत्र रावन एक शर्मांव दिना जावंक पुरो, पूण आमचें जिवीतच एक शर्मांव. आमचें प्रामाणीकपण, आमची सोंसणीकाय, आमचें बोगसाणें, आमची दयाळाय हे जावन आसात शर्मांव हांवें आनी तुवें सांगेत जाल्लें. त्या देखून जेजू आमकां धाडटा, आमी खंय येदोळूच आसा पळया थंय तेणें सांगलें म्हळें आमचे कुटामो, आमचो कामाचो जागो, आमचे इस्कॉलो, आमची कॉलेज, आमची समाज. त्या देखून आज हांवें आनी तुवें एक सवाल विचारूंक जाय. हांव केवळ इगर्जेक वेसो क्रिस्तांवगी वा मिसांव वावर मोग करचो क्रिस्तांव? एम आय ओनली अ चर्च गोईंग क्रिश्चन ऑर अ मिशन लविंग क्रिश्चन? त्या उपरांत जेजू तांकां एक बारी विचित्र मार्गदर्शन दिता. तो कितें म्हणटा पळया, कांयच घे नाकात, कितेंच तुमी व्हरिनाये, बोती जावं, पोतें जावं, चिरयेन दूड जावं घेनाये, पांयांक वणो घाल्ले तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये, वेटकाटी मात्र व्हरिजे. कित्या खातीर म्हळ्यार तांणी तांचो संपूर्ण भरवोसो वस्तूंचेर न्ही बदलाक देवाचेर दवरिजे आसलो. वस्तूंचेर न्ही बदलाक देवाचेर दवरिजे आसलो. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आयच्या संवसारांत आमी एक दिश्ट मारली जाल्यार हो संवसार बँक बॅलन्साचेर, इन्शुरन्साचेर, फिक्स्ड डेपॉझिटाचेर, बॅकअप प्लॅनाचेर, एक्स्ट्रा सेविंग्साचेर, एमर्जन्सी फंड्साचेर सगळ्याचेर बरवसो दवरता. हे पाड न्ही, हे संगती बरेच, पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो कितें जाता, बऱ्यो आसल्यो ह्यो संगती सवकास डेंजर जावन बदलता. सवकास कितें जाता, देवाचेर बरवसो दवरच्या की आमचो बरवसो पयशांचेर वेता. आमी मागण्यांत देवा लागीं संपर्क उणें करता. कितें जाता, आमी सक्तेचेर, पयशांचेर चड पातयेणी दवरता सोडून देवाचेर न्ही. त्या देखून जेजू आज म्हणटा, डोंट लेट युअर पोजेशन्स पोजेस यू. त्या पयशांचे, त्या वस्तूंचे, त्या ग्रेस्तकायेचे रिमोट तुज्या हातांत आसूंक जाय. बदलाक तुज्या जिविताचो रिमोट कंट्रोल तुवें पयशांचेर, अधिकाराचेर, अंतस्ताचेर दिवचो न्ही. तर हाळू जावन प्रेन करा म्हळ्यार कितें, बुती जावं, चिरी जावं कांय व्हरनाकात म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमी राग, जिद्द, मोसोर वोवयनाकात, हांकार तुमी वोवयनाकात, मोसोर वोवयनाकात, बें वोवयनाकात, गरजे भायल्यो संगती, चिंतना, राटावळी तुमी वोवूंच्यो गरज ना. केन्ना तुमचें काळीज हाळू आसा तेन्ना देव तुमचे मुखांत्र जायतीं कामां करूंक शकता. भोवन आनी भयणीनो, आज जायत्या जाणांक पुरासाण जाल्या जिवितांत. पुरासाण जाल्या न्ही कामां धर्मान, बदलाक तांचें तें जायतें इमोशनल आनी स्पिरिच्युअल बॅगेज आसा. आत्मीक आनी भोगणाचें जायतें वजें आसा. त्या देखून लोक आज कश्टते आसा. लोकांचें आज वजें चड जालां. त्या देखून जेजू आज म्हणटा, ट्रस्ट मी, लेट गो. तिसरो विशय, जेजू म्हणटा, जर कोणेंय तुमकां तिरस्कार केलो जाल्यार तुमी कितें करा, पांयांची धूळ पापोडा. पांयांची धूळ पापोडा. इफ दे डू नॉट रिसीव यू, शेक द डस्ट ऑफ युअर फीट. हातूंत आमी कितें शिकयता, हर एकलोय आमकां सलाम मारता, हर एकलोय आमकां स्विकार करता, हें चिंता पळय सारकें न्ही. हर एकलोय आमकां समजता ना, एक्सपेक्ट करनाका. हर एकलोय आमकां एप्रिशिएट करता, करना. त्या देखून तें ओके म्हणून आमी मानून घेवचें. जेजूक सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें गी. कालच्याच दिसा कितें घडलें म्हणून कालच्या नियाळांत आमी समजून घेतला न्ही गी. थोडे फावटी आमी बरीं मनशां जावंक पुरो, पूण लोक आमकां नकलां करतलो. थोडे फावटी आमी प्रामाणीक, विश्वासी, पूण लोक आमकां माकोड करतलो. थोडे फावटी आमी भोगसूंक तयार आसा,
पूण लोक कितें करता, हेरां कितें करतात, ताचें एडवांटेज घेतात, आमच्या बोगसनाचो फायदो उठयतात. आमचो भावार्थ आमी प्रामाणीकपणान जिवंक प्रयत्न करता जावं पुरो, पूण लोक थोडे फावटी आमकां गांधी 1947 अशें आपोवंक पुरो न्ही गी वय. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुमी कोडू जायनाकात, डोंट बिकम बिटर, डोंट बिकम एंग्री, रागार जायनाकात, आनी डोंट बिकम डिस्करेज, धैर्य साणिनाकात, धूळ पापुडा, मुखार वसा, देवाचेर विश्वास दवरा. रिजेक्शन इज नॉट ए सायन ऑफ फेलियर, इट इज ऑफन अ सायन ऑफ फेथफुलनेस. जर तुमकां तिरस्कार अनुभव करूंक मेळ्ळो जाल्यार उडास दवरा, ते सलवनीचे संकेत न्ही, बागार प्रामाणीकपणाचो, विश्वासीपणाचो संकेत. हो वांजेल कसो आखेर जाता, ते सगळ्यांनींतल्यान गेले, 5 केजींनी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करी लागले, जायते देवसार धांवडायले आनी सबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केलें. दे वेंट, ते गेले, तांणी सुवार्ता परगट केली आनी तांणी बरें केलें. केन्ना आमी देवाचेर बरवस्ता मुखार भोंवन बडिनो, आमची उतरां बरवसो हाडटात, आमचें हाजीरपण शांती हाडटा, आनी आमची कामां कितें करतात, भलायकी हाडटात. त्या देखून भलायकी केवल कुडीची मात्र न्ही. आयच्या संवसाराक भलायकी जायत्या रितीची गरज आसा. ब्रोकन फॅमिलीज, कुटुंबां मोडलेलीं आसात, डिप्रेशनार आसा लोक, लोनलीनेस, एकांतपणार आसा, खिन्नतेंत आसा, एडिक्शन आसा, वायट सवयांक बली जाल्लें आसा, नाविश्वास आसा आनी भें आसा. असले जायत्या संगतींतावन आज मनशाक सुटका जायजे जाल्या, भलायकी जायजे जाल्या. आनी ह्या खातीर जेजू कितें करता, म्हाका आनी तुका ताचे इन्स्ट्रुमेंट जावन वापरता. न्हय आमी बळवंत आसांव, न्हय आमी भाग्यवंत म्हणून, बदलाक आमचे थंय तो बळवंत जावन आसा. नॉट बिकॉज यू आर स्ट्रॉंग, आय एम स्ट्रॉंग, बट बिकॉज ही इज स्ट्रॉंग इन यू. आज आमी आगता एक आंकवार आनी माडतीर ही सोवडास काडटा. ती इटलीच्या सिसिली गांवांत 3ऱ्या शतमानांत जेली. ह्या गांवाक आदल्या वर्सा हांव गेल्लो. ती एक तरणाटी स्त्री, पळोवंक सोबीत, तशेंच मानतनाच्या कुटुंबांतली. पूण तिणें कितें केलें, ह्या ग्रेस्तकायेक सोबायेचे एक सड होंदोन जिवोवच्या की तिणें क्रिस्तसो सड मोग केलो. आनी कितें जालें, एकलो अधिकारी तिका बुलोवंक सुरू करता आनी भावार्थ सांडून ताका काजर जायचे म्हणून तो फोर्स करता. पूण तिणें ही सैरीक ओपली ना. तिका जैलांत घालें, कश्ट दिले, तिची नकलां केली, पूण तिणें भावार्थ सांडलो ना. तिके दाळय हळू जावन तिणें प्रयत्न केलें. जेजूचेर ती बरवसली. रिजेक्शन तिणें फूड केलें आनी ती सदांच प्रामाणीक रावली. त्या आपोस्तलां भशेन ती भायर गेली. न्हय तिचे लागीं पयशे आसले, ग्रेस्त काय आसली, पूण भावार्थ आनी धैर्यान ती मुखार गेली. आनी तिची जिणी आज आमकां सांगता की जेजू खातीर कितेंय होगडावंक अवकाश मेळटा जाल्यार तें होगडावचेंच बरें. सक्कड आसून क्रिस्ताक होगडालें जाल्यार कितें फायदो. भोव बडिनो, आज जेजू आमकां हर एकल्याक म्हणटा, हांव तुका धाडते आसा. फाल्यां न्ही, येवच्या म्हयन्यान न्ही, येवच्या वर्सां न्ही, बागार आज तुज्या कुटुंबान, तुज्या शेजारा, तुज्या कामाच्या जाग्यार, तुज्या समाजेंत वस, भावार्थान वस, विश्वासान वस, सादेपणान वस, धैर्यान वस, आपोस्तला भशेन आगता भशेन. असलें मिसांव जिवच्याक मुखार भोवन बडिनो, आयचें किर्तन आमी मागया. श्लोक. तूं सर्वेस्परा सोमेस्तांचो राजा. तूं सर्वेस्परा सोमेस्तांचो राजा. सदैव जावं सर्वेस्पोर आमच्या पुर्वज बापा इस्रायलाचो देव, सदांच काळ ससनाच्या ससनाक. तूं सर्वेस्परा सोमेस्तांचो राजा. तुजी जावन आसा वडवीक पदवी आनी महिमा, जैत आनी दरबार, सर्गी संवसारी आसा तें सगळें तुजेंच. तूं सर्वेस्परा सोमेस्तांचो राजा. सर्वेस्परा तुजी जावन आसा राजवडकी, सगळ्या वयर तुका आसा पदवी, क्रेस्त काय आनी वडवीक
तुजे तावनूच येतात. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. सोमेस्तांचो तूं राजा, तुज्या हातांत आसा अधिकार आनी बोड, तुजे तावन उब जाता वडवीक आनी पदवी. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो,
आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज बाळूक जेजूच्या मनाक 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, ताचे उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणीत. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा. तुमकां समेस्तांक ह्या नोवेनाक आनी मिसांक मोगाचें आनी वत्याचें आपोवणें दिता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन एल्स्टन डिसोजा सांताक्रूज मुंबय तावन, एरन रॉयन पिंटो कासिया मंगळूर तावन, डॉमिनिक ब्रिट्टो मुंबय तावन, एंटनी दांतीस मुडबिद्रे तावन, लिल्ली कॅस्टिलिनो मुडबेळ्ळे तावन, जॉनथन शेन मोरस देरेबायल आतां ऑस्ट्रेलिया तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता सुनील आनी सिल्विया पिंटो बोंदेल मंगळूर तावन, तशेंच काजराचो दीस संभ्रमतात. तशेंच सुनील आनी सिल्विया पिंटो बोंदेल मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तांकां. तुमचे कुटुंबाचे जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणें. सांगताच देवादीन देवदास मॅकवन मुंबय हाका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.